Welcome back to In Goa News. All Goa Private Bus Owner Association President Sudeep Tamankar met Chief Minister Dr. Pramod Sawant after being assaulted near the Mapsa bus stand. The CM assured that strict action would be taken regarding the incident. सुदीप तामणकर हो सगळी बसवाल्यांचो विशय जावप पयलीं हो टायम टू टायम रेज करता. म्हाकाय टायम टू टायम मेळटा, वेगवेगळी निवेदन दिता, ताका कन्सिडर करून वेगवेगळी सर्क्युलरी गोव्हर्मेंटान काडल्या. ताणें आयज केल्लो विशय जो आहा पळय न्ही, ह्या विशयाक धरून ताजें म्हणणें कोणी हल्लो तेजेर केल्या, डेफिनेटली तांकां अरेस्ट केला, तांकां जी कडकांतली कडक शिक्षा जावपाक जाय ती शिक्षा तांकां जातली, ते बेश्टे सुटचे ना. अशा पद्दतीन एखाद्याचेर हल्लो करप हें योग्य न्ही. हांवें पुलिसांक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लायल्या, तेजी डिटेलान इन्क्वायरी जातली आनी तें पनिशमेंटूय जातली. कोणायकूय जर कितें ताज्या विरोधान सुद्दां आसा जाल्यार तेणें निवेदन दिवचें, म्हाजें सरळ म्हणणें आहा. अशा पद्दतीन कायदो हातांत घेवपाचें काम कोणीच करचें न्ही. तेणी केल्ली डिमांड म्हणजे तेजे एक्चुली NOCच्या बेसिसाचेर तेजें म्हणणें आहा की लीव एंड लायसन्स ह्या बेसिसाचेर की हांगासल्यो ज्यो ट्रान्सपोर्ट व्हेहिकल्स ज्यो चलता पळय पब्लिका खातीर त्यो दिवच्यो न्हू, ही तेजी डिमांड आसा. ती NOCच्या बेसिसाचेर काडलेले, फक्त भितर लीव एंड लायसन्स आनी आधार कार्ड हे दोनूय मुद्दे घालूंक नाशिल्ले. तेणी तें म्हज्या लक्षान हाडून दिलें. सो डेफिनेटली मंगळा दीस हांव डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी एंटायर टीम तांकां आफोवन हो डिटेलान स्टडी करता आनी जाता तितके बेगीन ताजो विशय जो आहा पळय हो रिजॉल्व करता. आयज जे म्हापशा एटॅक जाला पळय तेच्या उपरांत जे पळय सगळें प्रकरण जालें पळय एपिसोड जालो की हांवें मेडिकलाक गेला आसतना थंयच्यान हांवें दोतोराच्या म्हणजे CMच्या घरा कडेन येवपाचो निर्णय घेतलो. दोतोराक कळ्ळ्या उपरांत दोतोरान फोन केलो आनी हांगासर रविंद्र भवनान फोन सगळे आमचे जे वांगडी आहा बस ऑपरेटर सगळ्यांक घेवन जो आमचो कितें ग्रिवेन्सीस आहा पळय ते सगळे डिटेलान दोतोरान आयकले. लीव एंड लायसन्स, आधार कार्ड आनी ऑफिसाची एक ऑर्डर एफिडेवीट घेवन बसी कमर्शियल व्हेकल रजिस्टर करप, 23/9 दिसा काडलेली ऑर्डर त्यो ताका आमी विरोध केल्लो आनी वेळोवेळी टायम टू टायम आतां CMन सांगलेल्या प्रमाणे रिप्रेझेंटेशनां दिल्ली. दोतोराक हांव मेळात आसलो, दोतोरान डायरेक्टराक सांगलेलें ती ऑर्डर काड म्हणून, पूण तेणी ती डिले केल्लेली. त्या कारणान आयज हे हल्ल्याचें प्रकरण फुडें पावलें. म्हणून ताका लागून आतां सगळें सांगलां आनी दोतोरान एश्युरन्स दिला आमकां की मंगळार किंवा बुधवार पर्यंत आपूण ते डायरेक्टराक आफोवन मिटींग दवरून ते काडपाक लायता म्हणून. ते काडल्या पुरो बेगीन. जणू की कितें आसा, आयज गोंयचो रेव्हेन्यू लॉस जाता, मेजर रेव्हेन्यू लॉस. 400 रुपया पर सिटा फाटल्यान स्लिपरीचे किंवा बसची भायली गोंयान येता पळय तेचो रेव्हेन्यू लॉस जाता सरकाराक. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें आहा, आमी एक बेळगांव वचून गोंयकार गाडी रजिस्टर करूंक शकना किंवा बॉर्डरीचेर खंय सावंतवाडी वचून करूंक शकना. म्हणून सर्रासपणे हें सगळें गोंयान चल्लेलें आसा आनी सगळें सांगलां डिटेल CMक आनी डिटेल सगळें CMकूय खबर आसा कशें चल्लां, कशे अधिकारी हितून गुंतलेल्या. तेन्ना आमी मागता की दोतोरान ते पळय जे CMन सांगलां ते केल्या पुरो बेगीन आनी ते अमलात येयल्या पुरो. आयज कितें जाता, हल्लो जाता कितें जाता तें एक ताका निमित्त जालें आनी हांवें सदांच सांगता दोतोराक की आमचेर हल्लो बिल्लो एक दीस आसतलेच म्हणून. कित्याक जेन्ना कोणाचो आवाज पळय उठयता पळय तेन्ना कितें आसता, एक बाजूक न्याय म्हणजे आमकां न्याय मेळटा जाल्यार दुसऱ्या बाजूक दुखता तें खंय तरी. ताका लागून हल्ले बिल्ले हे आसपात ते जातलो हे म्हाका हांव सदांच म्हाज्या वांगड्यांक सुद्दां सांगता की आमी सगळे एकवटान रावंक जाय, ना जाल्यार आमकां डिवायड एंड रूल पॉलिसी करून अशे गोश्टी घडटले. पूण आयज सगळे जाण येयले हांगासर, तांकां आभारी, तांचो धन्यवाद. जे प्रेम तेंच्यांनी दाखयलें येवन हांगासर. तुमी मिडियांनी आज पळय तुमी सगळे जाण म्हापशेच्यान मुद्दम ह्या साहेबान तर म्हाका सांगलें कितें आपूण पणजेच्यान येयला, तो रेगुलर म्हाजे प्रेस अटेंड करता, पणजेच्यान येयला. एक प्रेम तुमी दाखयला, तुमकां हात जोडून सगळ्यांक धन्यवाद करता सगळ्यांक. आनी पुलिसां कडेन मागता कितें की तेंच्यांनी तेजे अरेस्ट केल्या. ती गाडी पयली आयज सीज करपाची गरज आसा, ताका दाखोवन दिवंक जाय भायल्या मनशाक की बाबा तूं गाडी ती NOC दिल्या उपरांत ती गाडी खंयच रजिस्टर ना, बेंगलोरूय रजिस्टर ना, हांगाय रजिस्टर ना, ती घेवन तो गोंयान ट्रिपी मारता. ताका खंय तरी दाखोवन दिवपाची गरज आसा ह्या यंत्रणेन, RTOन आनी पुलिसांनी की बाबा गोंय कडक आहा, गोंयान कायदे कडक आहा. आनी जर तुमी अशें जर करपाक सोदता तर गोंयान जाल्यार तें आमी कदापी मान्य करचें ना, हें खंय तरी थारोवपाक जाय. सो आयज जो तुमचेर हल्लो जाला तेचेर आयज खंय तरी CMन दखल घेतली. जर हो हल्लो जावंक नाशिल्लो जाल्यार खंय तरी हो असोच थंडावतलो.
पळय म्हाका दिसता थंडावलेल्याच भाशेन आसलें तें कित्याक जाणा आतां पळय 27 तारखेक हांवें दोतोरा कडेन मिटींग केल्ली सीएमा कडेन 27/11 दोतोरान स्वता तुमकां हें सांगलें पळय सांगलां मरे सगळ्याक स्वता हांव रेगुलर फॉलो करता काल सुद्दां दोतोरा कडेन आपोवल्यार हेंच प्रकरण घेवन काल सुद्दां पूण जेन्ना एक एनओसी व्हरता हे सारके सरकाराक चॅलेंज दिता एक मनीस की पळय आपली गाडी विदावट रजिस्टर आपूण ती गोंयांत हाडूंक शकता चॅलेंज सरकाराक आतां अभिमान आसपाक जाय गोश्टीचो की एक मनीस जर आमकां चॅलेंज दिता खंयच्या बळाचेर पयशाच्या बळाचेर तेन्ना हे सगळे आरटीओ ते विकावा म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा आणि खंय तरी सामान्य लोकल जो दीस गोंयकार आहा तेका अशें मारखाण जावपाचो शक्यता आसा अशें म्हणटा तुमी ती तेका लागून पयशाच्या बळार जाता न्हू पयशाच्या बळार जाता आतां पळय ताकद कशी तांकां येता पळय आतां वदळ कितें जालें पयलीं हांव बायट दितालो बायट दिताना बंटी साहेब आमचो म्हणजे बायट पळय जेन्ना घेता तेन्ना फाटल्यान ते पयलीं मातशें कितें उत्तेजीत अशें जालें म्हाका मारपाक पूण मागीर ताणें एकट्याक कोणाक फोन केलो म्हणजे तो ओनराक केलो आसतलो त्या ओनरान ताका इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत मागीर ते 7-8 जाणांचे टोळके करून म्हाजेर हल्लो करपाक येयले पण आतां हांव ते पुलिसाक सांगतलो PI की कोणाक पळय फोन केल्लो त्या मनशाक पयलो हाड म्हणून हांगा फोन करून तेणें परमिशन घेतला आनी मागीर म्हाजेर हल्लो केला सो तेंच्यांनी हे सगळे प्लॅन आसले पयलीं तशें म्हणटा तुमी हांव येणाऱ्या सांग- काळांतूय धोका आसूं शकता धोका आसूंक शकता कित्याक म्हाजे व्हिडिओ फोटो बिटो काडल्या तेंच्यांनी सगळे कितें होम मिनिस्टर आता सीएमा कडेन आसल्या कारणान जे आता बेकायदेशीर ज्यो गाडयो आता एंटर जातात हेचेर कशा तरेन कारवाई जावंक जाय पळय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेका जबाबदार आनी होम मिनिस्टर म्हणून हांवें दोतोरा कडेन कांयच मागोवंक ना तुमी पळयलां हांवें ताका कांयच सांगना कित्याक लॉ वील टेक ओन कोर्स ऑफ एक्शन कायद्यान जें कितें आहा तें जातलें हांवें सांगप न्हू आनी दोतोरान इन्स्ट्रक्शन दिवप न्हू हांवें एक उतार सुद्दां काडूंक ना दोतोरा कडेन कायद्यान कितें हांव फक्त उलयलां लिव एन लायसन्साचे एग्रिमेंटाचें जावंक ना म्हणून म्हाजेर आयज हल्लो जालो तुमच्या डिले टॅक्टिकाक लागून जो डायरेक्टर पळय बेजबाबदार अभिषेक कुर्मू अटॅक बी जाता सो आमी तेजो निशेध करता बट आयज आमी येवन सीएमाक मेळ्ळे आनी कितें गजाल जालें ती सांगलें आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें हेज्या पयलीं रिप्रेजेंटेशन दिल्लें तेन्नाच जर तेजेर एक्शन घेतलेली जावं तेजेर सर्क्युलर काडलेलो जाल्यार आयज ही पाळी येवची नासली आयज खंय तरी अटॅक हो जावचो नासलो बट सीएमान सांगलां की हेजेर जी गोश्ट आहा जी लिव एन लायसन एग्रीमेंटान ज्यो गाडी रजिस्टर्ड जाता हे आमी सर्क्युलर काडटा आनी बंद करता म्हणून कित्याक ही फक्त गोंयानूच जाता ह्यो गोश्टी बाकीच्या गोंयच्या बाकीच्या स्टेटीन भायलीं जायना आनी फक्त गोंयांत अशें स्टेट आहा की सगळो बहुजन समाजाचो वेवसाय काडून आयज मायग्रंटाच्या हातीन दिवप चालू बट आमी जो सुदीप भाईचेर अटॅक जाला ताचो निशेध करता आनी आयज आमी नीज गोंयकार म्हणून टॅक्सीकार म्हणून सुदीप भाई वांगडा रावतले आनी लोकांकूय कळोंक जाय लोक म्हणटा लिडर जाले वॉयस रेज करता आयज खंयची सॅक्रिफायसीस दिवचे पडटा आयज जिवाक भियान आसतना सुद्दां ज्यो गोश्टी जिवाचेर हल्लो जाता तेजेर आमी निशेध करता आनी आमी जे जे इल्लिगलिटी जातले जे आमच्या लिडरांचेर कितें जातले अटॅक बिटॅक तेज्या अगेन्स्ट आमी वॉयस रेज करत रावतले आनी ह्या लिडरांच्या वांगडा आमी मरे पर्यंत रावतले